नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. म्हाला विशीं वा तरेकवार सेवा विशीं गिरायकांक कागाळ नोंद करपा खातीरच्या हेल्पलायनीचो फाल्यां सोमाराक नागरी पुरवण खात्याचे मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं शुभारंभ जातलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 71,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. शालेय जीण ही फकत पुस्तकांच्या गिन्यानाचेर आदारीत नासता जाल्यार भुरग्यांच्या वट्ट विकासा खातीर बुद्धीक चालना दिवपी वेगवेगळ्या तरेच्या उपक्रमांचेर आदारिल्ली आसता अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. पुस्तकांनी मन सुदारता आनी सुदारिल्लें मस्तक केन्नाच बागवना. मस्तक सरळ आसल्यार हेर गजाली साध्य जाता. पुस्तकां आमकां घटमूट मनान जगपाची उर्बा दितात अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हळां. आनी कुळ्या दूदसागरार 25 डिसेंबराक फेस्ता विस्ता ही मनरिजवण कार्यावळ जातली. आतां पुराय खबरो. म्हाला विशीं वा तरेकवार सेवा विशीं गिरायकांक कागाळ नोंद करपा खातीरच्या हेल्पलायनीचो फाल्यां सोमाराक शुभारंभ जाता. नागरी पुरवण खात्याचे मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं हेल्पलायनीचो शुभारंभ जातलो अशी माहिती नागरी पुरवण खात्याचे संचालक जयंत तारी हांणी दिली. राष्ट्रीय गिरायक हक्क दिसा निमतान फाल्यां 23 डिसेंबराक पणजेंत कार्यावळ जातली. सकाळीं 10:30 वरांचेर जावपी कार्यावळींत राज्य गिरायक हेल्पलायनीचो शुभारंभ जातलो. खात्याचे सचिव संजीत रॉड्रिगीस हे खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. राज्य गिरायक आयोगान कांय इतिहासीक निवाडे दिल्यात. ह्या निवाड्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या नियतकालिकाचें विमोचन जातलें. गिरायकाचे हक्क, जापसालदारकी आनी कायदो हे विशयाचेर डायरेक्ट सेलिंग टुडेचे संपादक राहुल सुदन हांचें भाशण जातलें. बरेच खेपो एक्सपायरी डेट जाले उपरांतचो म्हाल गिरायकांक दुकानांतल्यान खरेदी करचो पडटा. हे विशीं हेल्पलायनी वरवीं कागाळ करप आतां शक्य जातलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 71,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. देशांत 45 सुवातींनी हो रोजगार मेळावो घडोवन हाडटले. रोजगार निर्मणेक प्राधान्य दिवपाचे प्रधानमंत्र्यांच्या वचनबद्धताये दिकेन रोजगार मेळावो हें एक पावल आसा. हो उपक्रम तरणाट्यांक राष्ट्र निर्माणा वांगडा आत्मनिर्भर जावपाची संद उपलब्ध करून दितलो. शालेय जीण ही फकत पुस्तकांच्या गिन्यानाचेर आदारीत नासता जाल्यार भुरग्यांच्या वट्ट विकासा खातीर बुद्धीक चालना दिवपी वेगवेगळ्या तरेच्या उपक्रमांचेर आदारिल्ली आसता. आयचे विज्ञान, कला आनी हस्तकला प्रदर्शन भुरग्यांचे सृजनशीलतायेचे आनी कश्टाचें बरें दर्शन घडयता अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. जुव्या विद्याभारती गोवा कडेन जोडून आशिल्ल्या सरस्वती हायस्कुलांत घडोवन हाडिल्ल्या विज्ञान, कला आनी हस्तकला प्रदर्शनाचे कार्यावळींत मंत्री श्रीपाद नायक उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारताचो संकल्प केला आनी तो तुमचे सारकिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या विश्वासाचेर हो दृढ संकल्प केला. फुडलीं 23 वर्सां तुमचे कडेन आसात. विकसीत भारत करपा खातीर तुमच्या योगदानाची भोव गरज आसा अशें तांणी विद्यार्थ्यां मुखार उलोवप करतना सांगलें. ह्या वेळार माचयेर खांडोळेच्या सरकारी महाविद्यालयाच्यो प्राचार्य डॉ पूर्णकला सामंत, हायस्कुलाचे अध्यक्ष सूर्यकांत गांवस, विद्याभारती गोंयचे अध्यक्ष डॉ सिताराम कोरगांवकर, सचिव पुरुषोत्तम कामत, मुख्याध्यापक ईश्वर कुबर, हायस्कुलाचे वेवस्थापक स्वरूप धुपकार आनी पालक संघाचे अध्यक्ष गणबा गांवस हाजीर आशिल्ले. पुस्तकांनी मन सुदारता आनी सुदारिल्लें मस्तक केन्नाच बागवना. मस्तक सरळ आसल्यार हेर गजाली साध्य जातात. पुस्तकां आमकां घटमूट मनान जगपाची उर्बा दितात अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हळां. मध्यवर्ती ग्रंथालयांत आयोजीत केल्ल्या पुस्तक प्रदर्शनाच्या कार्यावळींत ते उलयताले. आयच्या काळांत ताण सोंसपाक वाचन हो एक बरो उपाय आसा. विद्यार्थ्यांनी फकत अभ्यासक्रमाचीं पुस्तकां वाचचीं न्हय जाल्यार फावोशा पुस्तकांचें वाचनूय करचें. फुडल्या 10 वर्सांत तुमकां मेळटलें तें गिन्यान ही पुस्तकां वाचून मेळटलें. पुस्तकांतल्यान आमकां आमच्या घरांतल्यानच संवसारभर भोंवपाक मेळटा. खंयचेंय वाचन वा गिन्यान केन्नाच फुकट वचना. ताची फळां मेळोवपाक आमचे कडेन फकत जाय तो संयम अशें तांणी मुखार आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. हें पुस्तक प्रदर्शन फाल्यां मेरेन सकाळीं 8 ते सांजे 7 वरां मेरेन उक्तें आसतलें. देशभरांतल्या 48 पुस्तक विक्रेत्यांनी हातूंत वांटो घेतला. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गांवगिऱ्या वाठाराच्या उदरगतींत शेत लागवडीक चड म्हत्व आसा अशें म्हळां. आयज नवी दिल्लींत ह्या वर्साच्या चौधरी चरण सिंग पुरस्कार विजेत्या कडेन तांणी संवाद सादलो.
चौधरी चरण सिंग हांणी गांवगिऱ्या वाठाराची उदरगत, शेतकारांचे कल्याण आनी समावेशक वाडी खातीर केल्ल्या यत्नाचेर तांणी भर दिलो. भारत सध्या संवसारांतली 5वी व्हड अर्थवेवस्था जाल्या आनी 3री व्हड अर्थवेवस्था जावपाचे वाटेर आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आयज कुवेताचो सगळ्यांत व्हडलो भोवमान ऑर्डर ऑफ मुबारक अल कबीर पुरस्कार भेटयलो. कुवेतांतल्या बायन पॅलेसींत कुवेतच्या प्रधानमंत्री शेख अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबाह हांणी तांकां येवकार दिलो. उपरांत दोनूय फुडाऱ्यां मदीं द्विपक्षीय भासाभास जाली. उर्जा, वेपार आनी गुंतवणूक मळार दोनूय देशां मदीं भागीदारी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ आनी पर्यटन खातें हांचे जोड पालवान कुळ्या दूदसागर घसघश्या लागसार 25 डिसेंबराक दूदसागर फेस्ता विस्ता ही एका दिसाची मन रिजवणेची कार्यावळ मनयतले. ही माहिती GTDCचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी दिली. पणजे पर्यटन भवनांत घडोवन हाडिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत गणेश गांवकार उलयताले. ह्या वेळार उलयतना गांवकार हांणी सांगलें की गोंयांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांक उजवाडाक हाडून पर्यटकांक एक नवो अणभव दिवपाचे हेतान ही फेस्ता विस्ता कार्यावळ घडोवन हाडटले. सुरबूस मन रिजवणेच्यो कार्यावळी उत्कृश्ट अशें सांस्कृतीक नृत्य प्रदर्शन, थळावे कलाकृती आशिल्ले स्टॉल आनी जेवणाचे स्टॉल दूदसागर फेस्ता विस्तान खाशेलें आकर्शण आसतलें. ही कार्यावळ गोंयची गिरेस्त सांस्कृतीक दायज आनी सैमाचेर उजवाड घालून दर्यापलतणी पर्यटनाक चालना दितले. हे कार्यावळीक लागून थळाव्यांक दीर्घ काळा खातीर फायदो जावन सैमीक स्रोतांचें जतन जातलें. हातूंत थळाव्या समुदायाचो आस्पाव करून थळावे कलाकार आनी पर्यटन वेवसायिकांक उर्बा दितले अशें गणेश गांवकार हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. गोवा मराठी पत्रकार संघाचे पत्रकारिता पुरस्कार घोशीत जाल्यात. मराठी पत्रकारितेचे मळार मोलादीक योगदान दिल्ल्या 3 ज्येश्ठ पत्रकारांची निवड करून 6 जानेवारी 2025 दिसा घडून येवपी मराठी पत्रकार दिसाचे खाशेले कार्यावळींत तांचो भोवमान करतले. अंदू वर्साचे पत्रकारिता पुरस्कार घोशीत जाल्ल्या मदीं ज्येश्ठ पत्रकार रवी प्रभुगांवकर, रमेश कोलवाळकर आनी वडील फोटोग्राफर अंबाजी कामत हांचो आस्पाव आसा. वडील पत्रकार रवी प्रभुगांवकर हांकां अंदू वर्साचो भारतकार हेगडे देसाय पुरस्कार, ज्येश्ठ पत्रकार रमेश कोलवाळकर हांकां भारत मित्रकार नाभा नायक पुरस्कार, जाल्यार वडील फोटोग्राफर अंबाजी कामत हांकां नवप्रभाकर लक्ष्मीदास बोरकार यादस्तीक पुरस्कार घोशीत जाल्यात. 6 जानेवारीक इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांत सभाघरांत जावपी खाशेल्या सुवाळ्यांत जैतिवंतांक पुरस्कार भेटयतले. ह्या सुवाळ्याक धेंपो वाणिज्य महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ मनोज कामत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले, जाल्यार आनंदयात्री तशेंच नामनेचे कवी, गीतकार आनी वक्ते प्रसाद कुलकर्णी हे मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान 12वीच्या परीक्षेचें निमणें वेळापत्रक जाहीर केलां. ही परीक्षा 10 फेब्रुवारी ते 1 मार्च 2025 मजगतीं जातली. हे परीक्षे संदर्भातले सगळे नेम आनी अटी मंडळान आपले संकेतथळाचेर जाहीर केल्यात. परीक्षा दर दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर सुरू जातली. परीक्षा सुरू जावचे अर्दवर आदी विद्यार्थ्यांनी केंद्राचेर पावूंक जाय अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. 10 फेब्रुवारीक इंग्लीश विशयान सुरू जावपी 12वीची परीक्षा 1 मार्चाक सहकारी विशयाच्या परीक्षे उपरांत सोंपतली. मजगतीं वेवसायीक फांट्याची परीक्षा 1 ते 24 फेब्रुवारी मेरेन जातली अशें शालांत मंडळान जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यांनी नातलां आनी नव्या वर्सा निमतान कळंगूट, कानोळी आनी बागा पंचायत वाठारांतल्या रस्त्यांचेर जावपी येरादारीचे गर्दीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सगळे तरेच्या वाहन पार्किंगा खातीर तात्पुरती वेवस्था केल्या. कळंगूट पंचायत वाठारांत फॅट फीश रेस्टॉरंटा लागीं बोडके वडा कडेन पोरबोवाडो आनी कळंगूट पुलीस स्टेशना कुशीक बस, मिनी बस, टेम्पो अशा जड वाहनांक पार्किंग वेवस्था आसतली. 4 चाकी वाहनां खातीर पोरियात क्रॉस, पोरियात मैदान पाटील ज्यूस सेंटरा सामकार, कळंगूट फुटबॉल मैदान, बांदोडकार पुतळो, रॉयल दामो रिसॉर्ट सामकार, बाबरेश्वर देवळा फाटल्यान, सहानी प्रॉपर्टी, सिवेज प्रक्रिया प्रकल्प रस्तो, बीग टॅप रेस्टॉरंटा फाटल्यान, नाझरी रिसॉर्टा कुशीक, टिटो रेस्टॉरंटा फाटल्यान आनी तळेश्वर देवळा सामकार पार्किंग वेवस्था आसतली. ही पार्किंग वेवस्था 28 फेब्रुवारी 2024 मेरेनच्या काळा खातीर आसतली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
म्हाला विशीं वा तरेकवार सेवा विशीं गिरायकांक कागाळ नोंद करपा खातीरच्या हेल्पलायनीचो फाल्यां सोमाराक नागरी पुरवण खात्याचे मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं शुभारंभ जातलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 71,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. शालेय जीण ही फकत पुस्तकांच्या गिन्यानाचेर आदारीत नासता जाल्यार भुरग्यांच्या वट्ट विकासा खातीर बुद्धीक चालना दिवपी उपक्रमाचेर आदारिल्ली आसता अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. पुस्तकांनी मन सुदारता आनी सुदारिल्लें मस्तक केन्नाच बागवना. मस्तक सरळ आसल्यार हेर गजाली साध्य जातात. पुस्तकां आमकां घटमूट मनान जगपाची उर्बा दितात अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हळां. आनी कुळ्या दूधसागरार 25 डिसेंबराक फेस्ता विस्ता ही मन रिजवणेची कार्यावळ जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.